सगळ्यांना नमस्कार. थोड्या दिसा पयलीं आमी आम आदमी पार्टी तर्फे एक प्रेस कॉन्फरन्स घेवन गोंयच्या जनतेक जे चंदीगडाचे मेयर इलेक्शनान कितें जाल्लें ताचे बद्दल सूचित केल्लें आनी लोकांक एक्सप्लेन केल्लें की चंदीगडाचे मेयर इलेक्शन फक्त एक म्युनिसिपालिटीचें इलेक्शन न्ही, पूण एक खूब म्हत्वाचें इलेक्शन. आनी आमी लोकांक हेंय सांगिल्लें की इंडिया अलायन्स जे इंडिया गठबंधन नवें जाल्लें ताजी ही एका तरेन पयली परीक्षा आशिल्ली. इट वॉज अ टेस्ट वेदर इंडिया अलायन्स कॅन सक्सीड अगेन्स्ट BJP ऑर नॉट. आनी ही जी परीक्षा BJP पास जातली काय इंडिया अलायन्स पास जातली ही एक टेस्ट कशी आशिल्ली. आनी ह्या परीक्षेन BJPन कशें चिटींग करून ही परीक्षा पास करपाचो प्रयत्न केलो हें आमी गोंयकारां फुडें दवरिल्लें. आमी तेन्ना सांगिल्लें की जी चंदीगडाची इलेक्शन आसा 36 वोटरांचें फक्त इलेक्शन, तातूंचे 20 वोट 100% इंडिया गठबंधनाक पडपाचे आशिल्ले आनी 16 वोट BJPक पडपाचे आशिल्ले. म्हणून अवश्य इंडिया अलायन्स हातूंत जिखपाची आशिल्ली. पूण BJPन कशें डेमोक्रेसीचें मर्डर करून आपलो मेयर इलेक्ट करपाचो प्रयत्न केलो हें आमी लोकां फुडें दवरिल्लें. आनी आमी सांगिल्लें की आमी सुप्रीम कोर्टान वतले आनी आमी सुप्रीम कोर्टान गेलेय बी. आनी आज त्या केसीची ऑर्डर आयली. ताचे बद्दल फुडें सांगपाक हांव मागतां आमचे स्टेट प्रेसिडेंट एडवोकेट अमित पालेकर. त्यो पळयत अशें दिसता की सरकाराक चडशे जाप आसा हे कोर्टाक दिल्या भशेन. जेन्ना जेन्ना सरकार फेल जाता त्या वेळार कोर्टूच लोकांक पावता. ज्युडिशियरी इज सपोज टू बी इंडिपेंडंट. लॉ इज सगळ्यांत श्रेष्ठ म्हणटा तो कायदो. मोस्ट सुपिरियर इज द लॉ ऑफ द लँड. अँड वेन लॉ ऑफ द लँड जेन्ना तुज्या पांयान सकयल घालता BJP तेन्ना शेवटचो पर्याय म्हणून आमकां कोर्टा कडेन अप्रोच जावचें पडटा. जितल्यो मॅटरी कोर्टा कडेन सरकारा विरुद्ध वता हें सरकाराचें अपयश आसा. जर सरकार सारको आशिल्लो जाल्यार कोर्टाक इंटरफियर करपाचें पडचें नाशिल्लें. पूण ज्या वेळार सरकारान मिस्टेकी केल्या, ज्या वेळार सरकार प्रत्येक न्याय प्रविश्टा जी आसा न्याय आसा ताका जर तेन्ना पांय तुडयता, ताका जर जेन्ना ताजी वाट लावन उडोवपाक सोदता जाल्यार ताका शेवटचो पर्याय म्हणून कोर्टा कडेन वचचें पडटा. तेंच आज आमी केलें. आनी आयज सरकाराकूय कोर्टान दाखोवन दिलें की कायदो जो लॉ ऑफ द लँड is far more superior than your cheating tactics that you have adopted. And I think it's victory of truth, nothing more than that. आणि म्हणटा तो इलेक्ट्रॉल बॉन्डाचेर सुप्रीम कोर्टान क्रॅकडावन केल्लें तें तुमी कशें पळयता? सी इलेक्ट्रल बॉन्ड जो आशिल्लो भारतीय जनता पार्टीन व्हडले वकील काडून इलेक्ट्रल बॉन्ड ओपन जावचे न्ही, ताजे जे डिटेल्स आसा ते ओपन करचे न्ही म्हणून दॅट डिसिजन वॉज सॉट टू बी डिफेंडेड. बट सुप्रीम कोर्टान खंय तरी सांगलें की दीस शूड बी ट्रान्सपरंट प्रोसेस. मॅक्सिमम नंबर ऑफ इलेक्ट्रल बॉन्ड्स जे आसा ते भारतीय जनता पार्टी 100 कोटी वयर म्हाका दिसता भारतीय जनता पार्टीक आयल्यात. ते 100 कोटी कोणा कडल्यान आयल्यात ते ताजो जो डिटेल्स आसा त्या स्टेट बँकेक डिक्लेअर करच्यो पडटल्यो. It will become evident that who are the biggest donors or who are the biggest anonymous donors of BJP, which will show what is the kind of favors that BJP has been granting to this businessman and in exchange for what? By selling the nation, by selling resources of the nation. हे सगळे कळटले, सगळे जगजाहीर जातले. ताजीच सगळ्यांक चड व्हडलो जो भंय आसा तो भारतीय जनता पार्टीक दिसपाक लागला. दॅट जजमेंट इज ऑल्सो हिस्टॉरिकल. म्हाका दिसता अधोगती केन्नाचे सुरू जाता पळय जेन्ना पापाचो घडे भरता तेन्ना खंय ना खंय तरी ते तांचे जे घडे आसा तो ओवरफ्लो जावपाक लागता. आनी भारतीय जनता पार्टीचे पापाचे घडे म्हाका दिसता आतां भरल्या. तुमी आनी सांगले की 2 दिसां भितर तुमी व्हडले कितें डिक्लेअर करतले म्हणून. आमची मिटींग आतां चालू आसा.